विजय बाब, काल लिकर जो स्कॅमा तेजेर बरो विशय गाजलो. कितलेशे कोटींचे हे प्रकरण आसपाक शकता, कारण तुम्ही इवन जो एक शॉर्टकट रस्तो हांवें तुका एक रस्तो सांगलो, मुख्यमंत्र्याकूय रस्तो खबर आहा. तो म्हणटा तो मातसो अरुंद रस्तो, पूण तो रस्तो डायरेक्टली विदाउट चॅकपोस्ट भायर वता हें ताणें एडमीट केलें. पूण खबर आसतना थंय कित्याक सो आतां तें हांव सांगूं शकना, पूण आतां हांव गो विथ इज एश्युरन्स की थंय तो चॅकपोस्ट घालतलो. म्हणून जे भशेन चालू आसा आनी जे भशेन इन्फॉर्मेशन मेळटा ताजे भशेन एक व्हडलो रेवेन्यू लॉस जाता हे एक्सायज 2 नंबर सोऱ्याचे. आनी आतां महाराष्ट्रांत सोरो म्हारग जाल्लो आहा, ताजे खातीर गोंयच्यान महाराष्ट्रांत सोरो व्हरप हें ओ स्मगलींग करप हें लुक्रेटीव जाल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता की दिल्लीचें जें स्कॅम जाला सोऱ्याचो घोटाळो ताजे परस हें कमी ना, ताजे इतलेंच आसत तें आतां आम आदमी पार्टीन कॅल्क्युलेट करूंक जाय कितलें जाता तें तांचेर सोडटा हांव. पूण कमी ना तें आमचें लेवल म्हणून हम किसी से कम नहीं म्हणून आमचे गोंयकार दाखोवंक सोदता अशें दिसता म्हाका. आम आदमी पार्टीन गोंयचे काय दिल्लीचे कॅल्क्युलेट करप? तांकां दिल्लीचें कितें तांचेर एलिगेशन पडलें तें तांकां खबर आहा न्ही. सो ताचे परस कमी हें न्ही, ताजे परत चड जावंक शकता वो ताजे इतलेंच जावंक शकता. आमचें म्हणून कमी ना, इतलेंच हांव सांगूं. कोणाच्या ब्लेसिंगान जाता आसतलें, कोणाच्या ब्लेसिंगान चलता ही?